नमस्कार. सडेतोड नायक कार्यावळीक तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. आज आमचे मदीं एक खास अशे गेस्ट आसा, पूण त्या गेस्टाचें नांव तुमकां हांव सांगना, तुमकां तें कळटलें. म्हादय संदर्भात तुमी जाणात गोंयांत वेगवेगळे तरेचे आंदोलनां चलतात, वेगवेगळ्यो चळवळी चलतात आनी ह्या चळवळीचे आवाठ वेगवेगळे आसात. फाल्यां पणजेन भितर एक वेगळे तरेचें आंदोलन, वेगळे तरेची एक चळवळ सुरवात जाता. तातूंत वेगवेगळे आर्टिस्ट, कलाकार, चित्रकार, नाट्य कलाकार अशे वेगवेगळे कला क्षेत्रांतले लोक वांटे घेतात. आनी गोंयच्या कला क्षेत्रांत ही जी पळय व्यक्ती आज आमी मुलाखत घेतात तिणी आपली खास अशी नाममुद्रा उमटायल्या. मुंबयच्या चित्रसृश्टीन, पार्श्वगायनान आनी गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांत ह्या व्यक्तीचो प्रभाव आसा. ही व्यक्ती कोण ही समजून घेतल्यार तुमकां हें पद आयकुचें पडटलें जें म्हादयचेर तिणें म्हणलां. दोळांनी शितळ उदक तुजें व्हांवता तूं गोंयच्या नदींनी, गोंयची तूं एक सोबीत राणी, घोसघोसता आमच्या घरांनी. सोनवारा तुज्या तूं येता, झाडां तुका पळोवन हांसता, सुकणीं उडोन उडोन येतात, नुस्तीं वशी तोशी धांवता. म्हादय आमची मां, म्हादय आमची मां, तुजें उदक व्हांवा सारकें जिवीत आमचें गोंयचें, तुज्या विणें गोंयकाराचें कितें. तुमकां सांगपाची गरज ना, तुमी आतां आयकताले हेमा सरदेसाय जाणें म्हादयचेर हें नवें गीत गायलां आनी फाल्यां जें आंदोलन पणजेंत जाता तातूंत त्यो खासा वांटेकार जावपाच्यो आहात. हेमाबाई, तुमकां हांव आमच्या स्टुडियोन येवकार दिता. खूप खूप बरें दिसता चेपरम. थँक्यू सो मच. हेमा, तुका याद आहा खूब वर्सां पयलीं हय. आमी दूरदर्शनाचेर अशीच मुलाखत म्हजो घेतली. फर्स्ट नॅशनल इंटरव्यू तुमी केल्लो. तेन्नाच- तुवें म्हणटा बिकॉज वी आर रिलेटेड. ऑफकोर्स तूं जर्मनीच्यान तेन्नाच मुंबय आयिल्लें हय. आनी तुका त्या वेळार जर्मनींतलो एक बरो गाजपी एक International award Grand Prix मेळिल्लो. आनी पयल्या वर्सा रेमोक मेळिल्लो, दुसऱ्या वर्सा एक गोंयकार तुका. हय, ताका लागून I won the आमकां- Grand Prix हय. in that. ताका लागून आमकां गोंयकारांक एक विशेश अशी खोस्तेवळ जाल्ली आनी तूं मुद्दम आयलें आनी तो इंटरव्यू कितलो गाजलो न्ही. खूप खूप म्हणजे तेन्ना झी टीव्ही, सोनी टीव्ही तेन्ना काय नाशिल्ले, खंयचेच दूरदर्शन private channel नाशिल्ले. एवरीबडी सॉ अस टुगेदर अँड फॉर द सेकंड टाइम. सो हेमा, तुका येवकार दिता. तूं सामकें आतां खूब तुवें पार्श्वगायना खातीर हिंदी सिनेमान तूं गाजलें, त्या खातीर तुका मुंबय रावचें पडलें. तूं आतां गोंयान आयलां अशें म्हणपाक ना, म्हणजे लायफान जो प्रसंग आयलो 2020 ताजे नंतर हांवें गोंयांत म्हाका इतली लोकांनी म्हणजे मोग दिलो, आपलेपणां दिली, म्हाका खूब गरजेची आशिल्ली तेन्ना. आनी जरी हांव आवय सगळ्यांची मानता स्वताक, तरी एक ल्हान भुरगें भितर आसा ताका गरज आशिल्ली त्या मोगाची. आनी तो मोग म्हाका म्हज्या गोंयकारांनी दिलो म्हणून हांव आतां चड हांगा गोंयां आसा. हांव हांगाच्यान म्हजी कामां करता. सामकें बरें. म्हणजे गोंयांत रावन रेमो गोंयांत रावतालो. कितलेशे कलाकार आतां गोंयांत रावतात आनीक नॅशनल फेम मेळयतात, जागतीक फेम मेळयतात. तेव्हा आयचो मेन मुद्दो आसा चर्चेचो म्हादय. हय. म्हादय आतां फाटलीं 2 वर्सां तरी आमी पळयतात ती उरता काय वता अशे तरेची एक परिस्थिती निर्माण जाल्या. आनी म्हादय आमची आवय अशे तरेचे सगळे लोक म्हणटात, राजकारणी म्हणटात आनी सामान्य मनीसय म्हणटात. जंय हें उदक लोक पितात ते 70रीतले लोक म्हणटात. सामकें. पूण पळयत जाल्यार दिसता अशें की कोणाकच ह्या आवयचें व्हडलें पडून वचूना. तिका सामकी अशे तरेची सावत्र आवय अशी करून उडयल्या आनी अक्षरशः अशें आमकां एक भंय निर्माण जाला राजकारणाक लागून ती कर्नाटकाक आमी दिवन उडयली काय कितें. हाजो इमिजिएट फाल्यां म्हजी मागणी आसतली ॲट द ह्युमन चेन की हाजो इमिजिएटली आमकां ब्लॅक एंड व्हायट हें दियात, पुरावो दियात की तुमी म्हादयचें एक्झॅक्टली केलां कितें. गुड. ओके. दुसरी गोश्ट, मोर दॅन द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा, माय क्वेश्चन इज टू द सेंटर की जेन्ना तुमी अशी स्टेटमेंट्स काडटा न्ही की म्हादय ते वटेन वतली, तांकां उदक मेळटलें, तांकां सगळीं मनशां एक. ओके. पूण जर ती आमच्या वटेन व्हांवताली, जर तिका जर थंय घाली तुमी किंवा कित्याक घाली, कशी घाली, आमचें कितें, सगळें लोकांच्या भितर भंय घालप हाजे सारकें पाप ना. बरोबर. तुम्ही लोकांक अस्त्यव्यस्त अशें भायर येवपा सारकें फाल्यां तुमी पुश करतात कित्याक.
बरोबर. खंय आसा ह्युमन व्हॅल्यूज? तुम्ही म्हणटा 75 इयर्स अगो ह्युमन व्हॅल्यूज नाशिल्ले, आतां खंय आसा ह्युमन व्हॅल्यूज? हेमाबाई तूं पळयत जाल्यार पळयत एक गोंय एक सुपुल्लो वाठार, म्हणजे जगांतलें एक सामकें चकचकपी नक्षत्र म्हणूं येता अशे तरेचें आमचें गोंय. आनी गोंय ल्हान आशिल्ल्यान कितें जाता, इतले भायल्या राज्यांचे प्रभाव, केंद्राचो प्रभाव, ताका लागून आमचें जर नेतृत्व घटमूट नासत जाल्यार आमी पळयलां आमच्या हातांतल्यान हें गोंय ना जातलें. तूं पळयलां आमचे कडेन गोंयची आर्थीक निती सारकी ना, आमचे कडेन पर्यावरण निती सारकी ना, ताका लागून जाता अशें की भायल्यान लोक येवपाचें प्रमाण वाडलां, भायली प्रेशर्स वाडटात, एकोनॉमीक संबंद गोंयची पळय सुत्रां ती भायल्या लोकांच्या हातांत दिल्यात गेल्यात, भायल्या लोकांचे गोंयची लोकसंख्या वाडिल्ल्यान फाल्यां जे पळय लिडर गोंयांत येतले ते गोंयकार आसतले काय ना तो आमकां भंय. ताका लागून गोंयच्या खातीर झगडपी लोक खंय उरल्यात अशे तरेचो हो मुद्दो हांवें 2012 काडिल्लो राजू. हय की गोंयकार, बट इफ वी सी सेंच्युरीज अगो, सी हांव वॉट आय एम सेईंग इज व्हेरी डीप एंड व्हेरी इंटेन्स. Yes. वयल्यावर न्हय, हय. सेंच्युरीज अगो हें गोंय आशिल्लें कुणब्यांचें आनी गावड्यांचें. इज द ट्रूथ. ते सगळे हय, कडेन so जगभर हय, जगभर लोक थंयचे आयल्या थळावे भायल्यान. लोक थोडे हय. सगळे आतां फाटले 5000 वर्सांचो इतिहास काडलेलो सगळे भायल्यानच आयले. हय, पूण हे खरें. आतां लोक आमचे लोक कामा खातीर भायर वता आनी 1-2 न्ही शेकड्यांनी वतात बरोबर, भायर. सारकें, ओके, सारकें. भायले लोक हांगा येता, दे एक्चुली तुमी म्हणपा जाता कब्जो करता. एक्झॅक्टली. पूण कारण कशें आपले गोंयचे लोक पळय भायर वतात न्ही हेमाबाई, ते व्हडल्या राज्यान वतात, व्हडल्या राज्यान भितर इतले थोडे लोक येसत म्हळ्यार दर्यामे खसखस. हय. गोंय येदेंच दान. गोंयचे मुक्त जाले तेन्ना आमी फकत 7 लाख आशिल्ले, आज ते जवळ 17 लाख जाल्यात. तातूंत भितरले 50% वयर लोक भायले. हें जें पळय कितें प्रेशर आसा. नाव आतां कितें करपाचें हाका उपाय कितें आसा? तांकां भायर काडूंक शकता न्ही, Exactly, हाका ना. उपाय जाय. So, आर्थीक नीती आमकां बदलची पडटली, हय. जी नीती गोंयकारांक मुखार दवरून तयार जातली. हय. नाव टू कीप गोवन्स इन गोवा. ओके, Correct, आतां correct. कितें जॉब्स कशे करपाचे? आमकां ग्रीनरी जाय, एक्झॅक्टली. आमकां आमची फिल्ड्स जाय, आमचे माउंटन्स जाय सारके, आमकां आमचे न्हंयो जाय, नद्यो आमचे- जाय, आमचे सगळें. वेन वी वॉन्ट दॅट इजिली यू कांट मेक जॉब्स फॉर पीपल. Correct. ओके, सो थंय तडजोड. ओके, दुसरी गोश्ट, समज आतां हे आयले, हाका सोल्युशन कितें? गोंयची कला जी आसा, ओके, लोकांक गोंयकार करात. Exactly. तांकां Good point. भायर काडून Good point. भायर Very काडूंक good जायना point. न्ही. जे कोण हांगा तांकां येतात- प्रत्येक भुरग्याक कोंकणी शिकोवंक जाय. सारकें. प्रत्येक भुरग्याक कल्चर ऑफ गोवा शूड नेवर डाय. करेक्ट. सो हेमाबाई म्हजो प्रश्न तोच हय, आशिल्लो हय. की गोंयच्या राजकारणाच्या हातान जर ही सगळीं सुत्रां आमी दिलीं न्ही, ते गोंयचे कोणाक काय पडून वचना. अशे वेळार तुमी कलाकार मुखार येवन म्हादय खातीर जे पळय झुजतात, ही झूज लॉंग लास्टींग सस्टेनेबल आसतली? राजू, हांव तुका एक प्रश्न हय. विचारता आज. भारत रत्न मेळणारी मनशां आसा, हय. ओके, स्वर्गवासी आसा. हय. आं, खंयच्या आर्टिस्टांनी भायर येवन दुसरें काम केलें, म्हणजे सोशल एक्टिविटी केली, बरोबर. स्वता खातीर जगलीं, स्वता खातीर खालें, Exactly. न्हिदलें आनी एन्जॉय केलें. Exactly. ओके, जेन्ना मनीस इतलो प्रेमान ताका लोक विथ सो मच ऑफ मोग लोक ताका पळयता, ओके, तेज्या गाण्या खातीर सारकें. ताका कितें गरज आसा भायर येवन मुद्दे घेवपाक गोंयचे? वयल्यान जी एनिमीज, थोडे प्रत्येक फेमस लोकांक एनिमीज आसता. बरोबर. ओके, देर इज टील ह्युमन बींग इज ब्युटिफूल टील म्हणटात, जेलसी येता भितर, ग्रीड येता भितर, कितें येता भितर. सारकें. ओके, तर जे मनीस थंय पांय घालता ते इतले आमर करून घालता हें की आपल्या गाळयो घाल्या सुद्दां दॅट इज म्युझीक टू माय इयर्स. तुमी गाळयो घालात, तुमी जिते मारात. म्हणून हांव म्हज्या गोंयकारांक आज सांगता, तुजे वजीर आज हेमा 2 वर्सां जालीं, एक्चुली यू आर सिटींग इन फ्रंट ऑफ अ डेड ह्युमन बींग. इट इज द ट्रूथ. एक मेल्ले मनीस जे हांसता, डान्स करता, सिंगींग करता, सगळ्यांक जितलें जाता तितलें खूश करता. पूण एक्चुअल ट्रूथ, बिलीव ऑर नॉट, वॉट डज इट मॅटर? What does it matter if somebody doesn't believe Hema is a dead person walking? It's the truth. सांगता कित्याक? तुजे भितर सांगता एक पूर्ण चैतन्य म्हाका दिसता. तुजे Thank भितर you. एक पूर्ण Thank you. खोशी, उत्साह, एक उमेद तुजे भितर सामकी भरभरून वता ती पळयता हांव. थँक्यू सो मच. ते देवाची देणगी ताजें काम करपाक जो पर्यंत हांव करतलें. हांव म्हज्या गोंयकारांक इतलेंच सांगता, पांयां पडटा की म्हजी कसलीच कांय इच्छाय, म्हणजे इच्छा, डिझायर्स कांयच ना. डिझायर्स आसा अशें
म्हादय आमची आसूंक जाय. गोंय सांबाळपाक हय, जाय, गोंय चालवपाक हांव जाय. इवन आमच्या पॉलिटिशियनांक सांगता, आमच्या गव्हर्मेंटचे हेड आसा तांकां सांगता की हेमाचो वापर करा. तुमकां जर सेंटर त्रास दिता जायत, आनी कोण त्रास दिता जायत, अन्न उपोशण करपाक जाय, मरपाक जाय, हाज्या खातीर हांव म्हजी शब्द दिता की म्हजी गरज पडल्यार हेमा, प्लीज तुका- म्हजो वापर करा. हेमा तूं सामकें इतलें सामकें कमिटेडली ह्या प्रश्नाक हय, पडूंक सामकें. सोदता आनी की मागीर आपूण गेल्यार जीव गेल्यार जाता, आपूण मेल्यार जाता, पूण आपूण हो प्रश्न धसाक लायतले, आपूण ह्या खातीर झगडटले. हय, मेनी इयर्स अगो, दॅट इज 2006 or 7 हांवें हो प्रश्न म्हणिल्लो की हेमा बी कॅन डाय फॉर गोवा. ओके, तेन्ना म्हाका सगळे खूब स्ट्रॉंग क्रायम जर्नलिस्ट आयले. वेन आर यू डायंग वचून जीव दिवं, तुमी म्हणटले सुइसायड केली. हेमा इज अलायव्ह बिकॉज सुइसायड इज अ कावर्डिस. हेमा इज अलायव्ह बिकॉज सुइसायड इज अ पाप. म्हाका सांगलां तुजो इतलो बरो सोल हेमा तडफडटलो. कित्याक जर कितें बरें करपा खातीर जीव दिवप दॅट इज मोर इम्पॉर्टंट. ओके, पूण निडर सामकें म्हणजे घेयात म्हजी लायफ गाळी घालतात, कितेंय करात. तुका आय हॅव नो खंयच्याच अशे फियर. तरेच्या क्रिटिसिजमाक तुका अनमतपाची गरज ना. तूं करेजियस आनी तूं एक फायटर. आनी म्हाका बरें कितें दिसता, फकत पर्सनल आपल्यालीच कॅरियर, आपल्यालेच व्हडविकाय, आपल्यालीच पब्लिसिटी हाजे फाटल्यान लागनासतना तूं आज गोंया खातीर ह्या होमखणान उडी मारता आनी तूं म्हणटा आपूण मेल्यार जाता. ही अशे तरेन न्ही, अशे तरेन लोक फुडें येवन अशे तरेन आवाज उठोवन अशे तरेन खरपणान एक झुजारी कशे तर जर उबे रावले न्ही, म्हाका दिसता म्हादईक कोण व्हरूंक शकना. सारकें उलयलो तूं. जो पर्यंत हांव जितें आसा तो पर्यंत खंय कितें करपाचें आसा, पूण लोकांनी फाटल्यान रावंक जाय आनी सांगूंक जाय. सारकें. बेश्टेच वचचें ना, ना, पिशें न्हय. सारकें. लोकांनी लोकांनी कोणाक तरी असो लोकय स्ट्रेंथ दाखोवंक म्हाका जाय. दिसता आमी रावतात फॉर सोशल एक्टिविटी, साथ मेळना. कित्याक तुमी कित्याक तुमकां दिसना हेमांक गरज ना हें करपाची. वयल्यान गाळी खावच्यो पडटा, वयल्यान लोकांचे क्रिटिसिजम खावचे पडटा हू डोंट वॉन्ट मी टू डू दिस. ओके, आय कॅन बी द हॅपी सिंगर. म्हाका सगळीं प्रेम करता, म्हजे आवाज घेवन आय गो बियॉन्ड माय लिमीट एवरी टायम. कित्याक? करेक्ट. हाका म्हणटात ह्युमन बींग इज अ वॉरियर. आय एम अ वॉरियर फॉर माय लँड. आनी लोक अशे तरेच्या एका वॉरियराची एका झुजारीची वाट पळयतात. कारण लोकांक दिसता की कितें तरी म्हादय संदर्भात जावपाक जाय. लोकांनी पळयलां सगळे पार्टी सेम, खंयचेच पार्टी पॉलिटिकल पार्टी आनी पॉलिटिकल लिडरनी कॉम्प्रमायज करीत वतले. दोन गोश्टी राजू तुज्या कडेन उलयता. पयर म्हाका एक अवॉर्ड दिलो. ओके, अवॉर्ड दिलो. आतां म्हाका सांग, जेन्ना हांव सगळ्यात टॉप मनीस जो आसा गोंयचो सद्या, ऑफकोर्स द फर्स्ट मॅन ऑफ इंडिया ऑफ गोवा इज डॉक्टर प्रमोद सावंत, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ अस. ओके, ताचो हांव राग मोलता स्वताचेर. हांव ताका अवॉर्ड दिता थंय, थँक्यू सर, पूण म्हादयचें कितें विचारता. तूं म्हणटा ह्या एवॉर्डा परस तुवें म्हणलें की आपल्याक म्हादय एक्झॅक्टली, ही कॅन हेट मी फॉर लायफ. लोकांक दिसूंक जाय हें. देर आर 1 or 2 people. I'm not saying they're important. I'm not saying. But I'm saying why you see it. What can be. आज पासून म्हजो घोव मेलो तेन्ना इजियस्ट आशिल्लें टू गो इनटू इलेक्शन्स. ती विधवा बावडी आनी ताका सिंपथी वोट म्हणटात ताका. आय डिडंट गो दॅट टायम इनटू इलेक्शन्स. कसले मोटिव्स आसा हेमांक? वयल्यान हातून हांव भितर सरता तेन्ना म्हजें गाणें हांव कुशीक दवरता, म्हजें करियर कुशीक दवरता. हे तूं सामकें ह्या बाबतींत निर्धास्त राव. तूं खंयच्या तरी स्वार्था खातीर, राजकारणा खातीर तूं हें इश्यू घेता हें कोणाक दिसना. लोकांक दिसता की तूं एक झुजारी, तूं पणजेन रावलां, तूं पणजेन वाडलां, तूं पणजेन तुजें शिक्षण जालां, गोंयान तुका व्हडलें केलां. त्या गोंयचें रीण पावोवपाक, त्या गोंयचें रीण पावोवपाक तुका दिसता की गोंया खातीर लडपाची गरज. हांव रीण पावयतलें आयुश्यभर मरपर्यंत. आनी म्हाका सांगा, म्हाका म्हणटात एकट्यान आनी म्हाका तूं सॅफ्रनायट, ती कोण आयिल्ली याद आसा? ना ती कोण साध्वी कोण आयिल्ली हू सेड हँग दोज हू ईट बीफ. कोणे काढलो मुद्दो? आय कुड बी शॉट डेड नो फॉर इट. फ्रॉम विच अँगल यू कॉल मी नेम्स अँड यू जज मी? फ्रॉम विच अँगल? ओके, सेकंडली कसले मुद्दे? फादर बिस्मार्काचो मुद्दो काल कितें मेळटलें? वॉट एम आय गोइंग टू स्टँड फॉर इलेक्शन्स? एम आय गेटिंग गोंयकारपणाची, गोंयच्या बऱ्याची एक भितरल्यान जंय गेला न्ही राजू, म्हाका सांगला लोकांनी तेन्ना गेला. स्वताहून केन्नाच वचूंक ना. म्हादय खातीर सुद्दां म्हाका अप्रोच केला तेन्ना हांव गेला. म्हाका तुवें जेन्ना सीएमा कडल्यान तो एवॉर्ड घेतलो 2 दीस पयलीं, तेन्ना तुवें ठरोवन गेल्लें काय उत्स्फूर्त जालें, स्पॉन्टेनियस जालें तें? ना, म्हाका त्याच सकाळी फोन आयलो की तूं म्हादय खातीर यो म्हणून, आमच्या बरोबर राव म्हणून. सो इफ
आय एम नॉट गेटिंग एन अपॉइंटमेंट बिकॉज ही इज अ बिझी मॅन ही इज व्हेरी बिझी डुईंग कितले काम करता मागीर म्हाका आय हॅव ओनली वन चार बरें सायडीक उलयलें त्या बिझी हातून विसरलो काय इट हॅज टू बिकम देर इज नो चॉयस taking the fact that he may be a person who would get angry over it and hate me for life. हेमाबाई कोण कोणाक हेट करपाक ना हेमाबाई हे पळय कोण कोणाक हेट करपाची गरज ना तुवें पळय ताका जेन्ना आडायलो आनी ताका जेन्ना लोकां वजीर प्रश्न केलो तेन्ना तूं स्वताचें कांय मागनाशिल्लें तूं तुज्या राज्या खातीर गोंयच्या खातीर तूं एक प्रश्न विचारता आनी सगळ्याक रायट आहा अशे तरेच्यो घडणुको फाटल्या 40-50 वर्सांनी गोंयांत सदांच घडल्यांनी मनोहर पर्रीकर आसतना लोकांनी उबे रावन प्रश्न केल्यात खंयचोय CM आसतना ताका लोकांनी जाप विचारले जाप विचारप आमचे I've stood by him. Correct. I have questioned when there's wrong. I've stood by Pramod Sawant. I have Dr. Pramod, and I have questioned him when there is something wrong. Stand for justice and stand against what the wrong that is happening and stand for the good. हे नागरिक म्हणून आमचे काही लागणुको आसात नागरिक म्हणून फकत मत दिवप आनी घरा वचून 5 वर्सां न्हिदप ही कर्तव्याची भावना न्ही आमी आमकां जेन्ना वायट दिसतात कोण चुकता तेन्ना तांकां कान धरप ही आमची बाबा देवळान वचून मस्जिदीन वचून चर्चीन वचून कितें फायदो म्हजो गुरुदेव सदांच म्हणटा हे होलिनेस श्री श्री रविशंकर दुसऱ्यां खातीर जगा तेन्ना तूं देवाचो जालो आणि हांव तुका खरेंच सांगता राजू इट्स द फॅक्ट आय टोल्ड यू अ डेड ह्युमन बींग वॉकिंग बट अ डेड ह्युमन बींग हू इज अ मदर फॉर एवरीबडी वील ऑलवेज बी पूण एट द सेम टायम आय एम अ लिटल चायल्ड हू इज ऑलरेडी इन द आर्म्स ऑफ गॉड देवाच्या ऑलरेडी गोपान आसा हांव म्हाका कसलोच भंय ना त्या खातीर कितें करतलें कितें करा गाळी म्हणा कितें जाय तें करा हेमा विल स्टँड फॉर द ट्रूथ वेन शी इज वॉन्टेड टू स्टँड फॉर इट हें जें पळय आंदोलन हें आंदोलन आतां फाटले जवळ जवळ 3 म्हयने गोंयांत चालू आसा वेगवेगळ्या लेवलाचेर 3-4 संस्था जाल्यात म्हादय आमची माय म्हणून जाल्या म्हादय खातीर म्हादय आमचो मोग म्हणून जाल्या म्हादय फॉर गोवा मुवमेंट वेगवेगळे तरेन वेगवेगळे लोक मुवमेंट करतात आतां फाल्यां जी पळय मुवमेंट जाता तो खास कलाकारांचो सो तुका कोण स्वार्थ खातीर तूं आयलो अशें म्हणना तुका कलाकार म्हणून तुजे कडेन सामकी व्हडल्यांतली व्हडली सर्टिफिकेट आसा आनी तुवें स्वता कलाकार म्हणून राष्ट्रीय पावड्याचेर प्रूव केल्लें आसा सो तूं तें गोंयच्या मोगान करता हांव तें म्हणना पूण म्हाका जाणून घेवपाक जाय हें आंदोलन कितलें फुडें व्हरूंक तूं सोदता ना टू द एंड बिकॉज टू द एंड ऑफ विनींग मादय फॉर शुअर पूण हांव आतां वेन आय आस्क्ड I know म्हाका जे उतर दिलां म्हाका स्टेजीर की ती म्हजी आवय ओके इफ आय हॅव टू फायट विथ द सेंटर टू बेटर हिज स्टॅन्स I will do that. कारण हेमाबाई लक्षात neither am I Congress, neither am I BJP and I never was, but I have stood behind good leaders. आता ते त्या पार्टीतले असले किंवा न असले ताणे बरें केलां तेन्ना तांच्या फाटल्यान रावला ताणे बरें करूंक ना तेन्ना तांकां हांवें हेमाबाई लक्षात धरत म्हादय जरी हो तुमच्या कलाकारांचो जरी लढो असो दिसलो दिस इज ए पॉलिटिकल इश्यू कारण उदक गोंयकारांक विचारनासतना कर्नाटकाक दिवपाचो निर्णय जाला जो पैकी DPR केंद्र सरकारान मंजूर केला ताच्या संदर्भात गोंयची कसलीच विचारपूस ताणी करूं ना ही पळय जी न्हंय आसा ही गोंयकारांची जिवनदायिनी सबंद 70तले जी पळय तालुका आसा तो ह्या न्हंयचेर पोसला इतलेंच न्हय तर पणजे पळय जी म्हादय जी पळय व्हांवत येता जाका आमी पणजेन मांडवी म्हणटात ती सुद्दां ताजें उदक हाडटलें खारें उदक दर्याचे भितर सरून उदकांतले गोडे उदकाचे पळय स्रोत आसात ते ना जावपाचे म्हणजे सबंद गोंयचेर परिणाम करपी हो निर्णय आनी हो निर्णय पॉलिटिकल सो अशे वेळार फाल्यां जेन्ना पॉलिटिकल झूज दिवपाची पाळी येतली तेन्ना एज अ आर्टिस्ट एज अ गोंयकार म्हणून आय प्रॉमिस यू कितें हांवें म्हजे कडून कितें अपेक्षा आसा लोकांची हांव करपाक डेफिनेटली तयार आसा 100% कित्याक लायक आय सेड ऑलरेडी हेमा इज नॉट शी इज अ लिव्हिंग डेड सो इट डजंट मॅटर टू मी यूज म्हजो वापर करा प्लीज आमी तशें मानना यू आर ए चैतन्यदायी मूर्ती तूं आनी तुगेलें हें चैतन्य सदांच उरचें देवाक आपलें काम करूंक जाय म्हज्या कडून हें म्हाका खात्री आसा म्हणून maybe you are giving me this compliment thank you so much my dear पण it's the truth कसलेंच अशे डिझायर्स ना की म्हाका हांव जगूंक जाय म्हाका हें जाय म्हाका तें जाय कांयच ना व्हेरी सॅटिस्फाईड सोल तूं ज्या होमखणान उडी घेतली हेमा तें सुरवातेक दिसपाक शकता की ना आर्टिस्टच रस्त्यार आयल्यात आर्टिस्टच झगडटात आर्टिस्टांचोच हो एक हावेस आर्टिस्ट आपल्या वेगवेगळ्या कलेंतल्यान कोण चित्र काडटलो कोण गायतलो कोण कविता करतलो कोण वेगळे तरेन कथन करतलो आनी तूं गायतलें वॉट इज द मेन थिंग हांव कितें म्हणटा वॉट इज मोस्ट इम्पॉर्टंट इज हू इज एक्स्ट्रीमली नोन
Okay, somebody who sometimes there are artists who have gone international. Yes. Hollywood पर्यंत पावला Grand Prix in Germany, UNICEF concert. Okay, 100 songs in Bollywood. तरी भायर सरता करपाक कित्याक? Okay, that is called actual humanity. You have to do it. तुवें म्हणलें रीण म्हाका दिसता, दुसऱ्यांक दिसना. राजू सांग, म्हाकाच दिसता. बरें, तातून वयल्यान आयकुचें पडटा. ओ यू डिडंट केअर अबाउट अदर लेडीज, यू ओनली थॉट अबाउट मादई. अरे मादईच जर ना जाल्यार लेडीज खंयचे? सारकें. जेंट्स खंयचे? सारकें. आमी खंय? सारकें. ती आसूं म्हज्या दुखांक आय होल्ड माय टियर्स. हेमाबाई एक हांवूय स्वता ह्या म्हादईच्या संदर्भांतलो बारीक अभ्यास करता. गोंयकाराक पडून वचूं नाका कितें अशे तरेचो केन्ना केन्ना आमकां एक भास जाता. आतां 70रीन जंय लोक चडांत चड म्हादईच्या उदकाचेर तिगून आसात ते कोण उलयच ना. थंयचे लिडर ह्या संदर्भांत अजून स्टँड घेनात. बायलांक उदक जेन्ना प्रश्न निर्माण जाता उदकाचो, जो मागीर शेता खातीर जावं किंवा पिवपा खातीर सगळ्यांक बाधिकार जाता ते बायलांक. त्यो बायलोच उलयनात. एक मुखार येवन आमचो देश इन्क्लुडिंग गोवा विच वॉज पार्ट ऑफ द देश विच इज कॉल्ड इंडिया नाव, भारत देश. आमी अशे शांत रावन रावन मोगल आयले, ब्रिटीश आयले, पुर्तुगेज आयले. आमी शांत रावन रावन आतां तरी शांत रावूं नाका. बरें, तुमकां जर आमी शांत राविल्लीं जाय, हांव गव्हर्मेंटाक सांगता, गिव अस ब्लॅक अँड व्हायट. Show us the whole court order that we are absolutely safe with Madai. You have a problem with your seniors in the center, use us. Correct. We will stand for the whole of Goa. We will take the battle on. No problem. म्हाका हेमा एक पॉलिटिकलच गजाल सांगपाची जाल्यार काल भारतीय जनता पक्षाच्या राज्य कार्यकारिणीची मिटींग जाल्या आनी थंय ताणें एक रेझोल्युशन घेतलां. म्हादय आमची म्हादय आमी वचपाक दिवपानात, म्हादय खातीर आमी कट सरकारा फाटल्यान रावतले. कोणे? काल बीजेपीन गोंयान भितर एक रेझोल्युशन घेतलां. आनी कॉमीक म्हळ्यार कितें की कांय दिसा पयलीं जे कर्नाटका इलेक्शन जाल्लें थंय हेच लिडर थंय गेल्ले आनी मोठमोठ्यान आड्डिताले. म्हणजे जणू काय थंय पिक्चर जाल्लें गोंय कॉम्प्रोमायज तयार आहात करपाक. हांव एक प्रश्न विचारता, आज बीजेपीक प्रश्न विचारता. तुम्ही जे काल हें जर आंदोलन केलां, तूं म्हणटा की रेझोल्युशन पास केला की म्हादय आमचीच रावतली. म्हाका रेझोल्युशन जाय म्हाजे आमची, आमचीच आसतली. तुमकां कोणाचो प्रश्न आसा थंय म्हाका घेयात फुडें. हू इज ट्रबलिंग यू नॉट टू डू दीस? वॉट इज द प्रॉब्लम? ओके, कितले म्हणून ह्युमन वॅल्यूज हे इवन आजच्या देर आर मेनी थिंग्स आय लायक. आय बीन व्हेरी क्लियर अबाउट इट. हांव हांगाय थंय अशें ना. वेन गूड इज हॅपनिंग गूड इज हॅपनिंग, वेन बॅड इज हॅपनिंग बॅड इज हॅपनिंग. हांव विचारता ह्युमन वॅल्यूज अजुनूय येना भितर? ओके, तुम्ही म्हणले थंय मारले, तुम्ही जिते मारले ह्युमन वॅल्यूज, रोकांक कचरो केलो इंडियेचो. इवन स्कुलांनी आमच्या रीत शिकयली ना, मॅनर्स शिकयले ना, हाव टू बिहेव शिकयले ना आउटसायड, हाव टू म्हणून लोक इतल्याक पावले म्हणपाक की दे इंडियन्स दे आर लायक दीस. अँड what if you hear my story of how going all over the world I fought for my country and my Indians, it is not funny. Okay, but at this point, okay, we are going towards a change. Installed 100% human values. What is the problem? Give respect to humanity, to every human. हांव जर त्याच्या जाग्यार आशिल्लो, म्हाका कितें जावपाचें, म्हजे कितें त्रास जावपाचे. गाडयांनी तुमी भोंवता, इट्स ऑल गुड विथ ऑल, यू गेट स्पेशल दीस. वॉट अबाउट द आम आदमी? ओके, तांचे टुडे पीपल देर आर हू आर रिच इनफ टू लीव गोवा एंड गो. बरें, हांगा उदक ना, गरिबांचें कितें? एक्झॅक्टली. So हेमाबाई, so I want to hear concretely. I want to hear concretely. I want to see court orders. There's a lot of wrong happening. आमी राजकारणाचेर विश्वास दवरपाक तयार नात. म्हजे सारको मनीस जेन्ना हे सबंद लढो पळयता आनी पॉलिटिकल स्टँड पळयता न्ही, ती इट्स फूल ऑफ कॉम्प्रोमायज. ते सर्कल कर्नाटका इलेक्शनान कंप्लीट जाला. Compromise is lack of human values. So that is the wrong happening. If you're saying you're doing good for Goa, then let us correct that wrong. It has to be corrected. There's no two ways about it. सो हेमाबाई, म्हाका आमची कार्यावळ आतां सोंपत आयल्या. म्हाका तुजे कडल्यान कांय कॉन्क्रीट गोंयकारांक कांय शब्द जाय, कांय उतर जाय. पयलें म्हळ्यार अशें, हो लढो आज कलाकारांचो आसा,
फाल्यां जर तो राजकी जायत तेन्ना हांव जेन्ना म्हणटा तेन्ना रस्त्यार वचून खर झूज दिवपाचो प्रश्न. जशी आंदोलनां पयलीं जातालीं, हय. लोक रस्त्यार येताले, लोक बसताले, दिल्लीन पांयां केले पडटा गरज पडल्यास हय. प्लीज. हांवें फाटीं सांगिल्लें म्हादय खातीर येयात भायर म्हणून. प्लीज आतां तुमकां ही संदी आसा, ही संदी तुमी अशीच व्हांवून दिवंक नाका. म्हादय आमच्या हातांतून गेली, आमच्या भुरग्यांचें फुडें कितें. म्हाका ऑफकोर्स पर्सनली म्हाका भुरगीं ना, पूण तुमी सगळीं हेमाची अँड तुमची फुडें भुरगीं येता ती म्हजी नातवां. एक्झॅक्टली फुडले पिळगे खातीर तरी म्हादय वाचून हय. म्हाका हेमोबाय तुमचें निमाणें म्हाका हें जें पळय पद म्हादयचेर केलां तुमकां म्हाका एक दोन वळी तूं म्हणून दाखोवंक शकता. हय. कारण तूं उलोवप वेगळें आनी तुजो आवाज तुजे जो पळय कितें संगितांतल्यान लोकांक सांगप हय. एक वेगळें. हय एक आसा एक लास्ट लायन पळय हय. तुमी तें पद आतां पळयलें थोड्यांनी, सारकें. पण लास्टाक कितें आसा तें हांव म्हणटा गोंयकारांक. उठ उठ रे गोंयकारा मारून ये रे धांव, म्हादय आमची माय तिका जिवा पासून तूं पाव. उठ उठ रे गोंयकारा आतां तरी मारून ये रे धांव, म्हादय आमची माय तिका जिवा पासून तूं पाव. हेमोबाय थँक्यू वेरी मच. तुज्या आवाजान एक कमिटमेंट आमकां दिसलो. हो कमिटमेंट गोंयकारांक जाय. फकत म्हादय न्ही जाल्यार वेगळे प्रश्न गोंयच्या अस्तित्वाचे पळय जेन्ना जेन्ना निर्माण जातात तेन्ना सगळे कलाकार, आमचे एक्टिविस्ट गोंया खातीर खूब काम करतात. वेगवेगळ्या धर्माचे, वेगळ्या सामाजीक फाटभुंयेचे लोक. पूण इतल्यान जायना. म्हाका दिसता गोंय वेगळे प्रश्न पळय सतत निर्माण जातात अस्तित्वाचे. ताजे खातीर आज सगळ्यांनी एक मोठो प्रेशर ग्रूप निर्माण करून ते मागीर सरकार कोणाचें आसूं, कोणीय मुख्यमंत्री आसूं आनी कोणीय लिडर आसूं. हय कितें जाता ना, लायक आय सेड समटायम्स इट्स नॉट इन द हँड्स ऑफ द लिडर ऑल्सो. तो आमी सगळीं भायर आयल्यार दे हॅव टू डू इट. प्रेशर जाताच. जनता इज ऑलवेज द स्ट्रॉंगेस्ट. एक्झॅक्टली. सो अँड आमी आसा कितें आसा बुलेटी घेवपाक आमी आसा समोर न्ही. प्रॉब्लेम कितें आसा. एक्झॅक्टली. आनी हेमान तर ह्या आंदोलनान भितर आपूण सामकें जीवनपणाक लावपाचो like always, you don't go outside headquarters of police at one time when Father Biscamajak died and shout at the police. They can be, and 144 section आम्ही violate केले. कितें मेळपाचें आशिल्लें हेमांक म्हणून political motives. What are my motives? ती एक कोण गोंयकारांक एक गोंय सांबाळून दवरपाची, गोंयची तत्वां सांबाळून दवरपाची एक भितरल्यान एक तडप आसता. तोच खरो गोंयकार. आनी गोंयकारूच न्ही, खरो आर्टिस्ट. आमकां आवाज कित्याक दिता, आमकां कला कित्याक दिता देव. आमी देवा खातीर कितें करता. What are we returning back to the society which has given us so much of love? Exactly. कितली चित्ता हें. They are only happy to please the government to make money for themselves with shows. 20 वर्सां जाली गव्हर्मेंट हेमांक शोज दिना. एक्झॅक्टली. आनी प्रूफ जाय लोकांक कितली सॅक्रिफायस आसा हेमाची. हय. एनी हांव हेमा हो खरोच एक बरो मुद्दो आनी तूं सामकें पेटून रस्त्यार येवपाक तयार जालां. फाल्यां तुमी रस्त्यार येवन एक नवी देख निर्माण गोंयान करतात. हांव गोमंतक टीव्हीचे वतीन तुका धन्यवाद दिता. गोंय अशे तरेच्या आंदोलनाची वाट पळयता. आंदोलन जें गोंयाक वाटयतलें, आंदोलन जें गोंय आयचें सुपुल्लें सोबीत गोंय फुडले पिळगे खातीर पावोवपा खातीर एक कमिटमेंट, एक बांधिलकीची लोकय आमचे कडल्यान अपेक्षा करतात. आनी तूं मुखार आयला. हांव तुका धन्यवाद दिता. आनी आमच्या स्टुडियोनूय तूं ह्या कार्यावळीक राजू वचचे पयलीं हांव इतलेंच सांगता की बरें जें जाता ताज्या खातीरूय हांव स्टेजीर पॉलिटिशियना बरोबर जर गरज आसा कितें बरें जावपाची गोंयची रावतलें. वायट जाता जाल्यार म्हज्या सारकें वायट मागीर ना. थँक्यू. दॅट्स अ प्रॉमिस. थँक्यू व्हेरी मच. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.